आता तो येतो इलेक्शन तू म्हणलो उधारी बोल उधारी बोल सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं. आयज हे प्रेस कॉन्फरन्स आमी सगळ्यांनी घडोवन हाडला. तुमकां सगळ्यांक बाणावलेच्या मतदारसंघात बेनावली विलेज, वार्का, ओडली, कारमना, काबेलोसी हांकां सगळ्यांक आमचो उमेदवार आमचे इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट बाय मारिया रिबेलो तुमच्या मुखार दवरून. मारिया सगळी जिल्ला मारिया म्हण भोव वळखतात आनी आयज आमी सगळीं एकठांय जावन आमचे बाणावलकार आमचे एक्स ZP जाणे खूब काम वावर केलो आहा. म्हाका खात्री आहा सगळो लोक आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सो ताका एक एकटो वळखता. फकत आपल्या वावराकूच न्हय एज अ ZP मेंबर बट हर पर्सनल टच टू एवरी फॅमिली. शी विल नो एवरी हाऊसहोल्ड ऑफ दिस कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी ताणे एक एकट्या मनशा सोबत आपलो एक तो रिलेशनशीप दवरलो आहा. बी इट डेव्हलपमेंट ऑफ द विलेज along with the panchayats. हांव सांगूंक सोदतां during my tenure in the panchayat as a sarpanch, as a panch, she has always been proactive to support every member of the village panchayat irrespective of your political affiliation. This is one thing which every villager, every voter, young, old, youth should know. तेणे कोणाक केन्ना डिस्क्रिमिनेट केलें ना. हेच तेजे कॅरेक्टर लागून आमी सगळीं बराबर आहा. आमच्या वाड्यांतली आमच्या दुसऱ्या गांवचे भाव सगळे बराबर येयलेले आहाय. मारियाक सहकार दिवपाक, मारियाक सपोर्ट करपाक आनी आशेन रावता तुमी सगळीं एकठांय जावन भायर सरून भोव मतांनी मारियाक परतून आनी एक फावट बेनावलीचे ZP म्हूण निवडून हाडटली म्हण. आनी आमचो सिंबल जावन आसा एरोप्लेन. लेट्स टेक इट टू द स्कायज. अवेटिंग युअर कोऑपरेशन फॉर द फोर्थकमिंग जिल्हा इलेक्शन्स. हांव मारिया रिबेलो एक्स ZP आनी फॉर्मर चेअरपर्सन. आज हांव फुडें चल्ल्या आमचे फुडले ZP इलेक्शनाक उबी रावपाक इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट म्हणून. वचपाचें म्हजें कारण म्हळ्यार जायतो लोक म्हजो सपोर्टर्स म्हजे बरें येयले म्हाका म्हणपाक लागले मारिया तूं बस हे फाटी कित्याक आमकां तूं जाय तुवें जायतीं कामां केले आनी आमची आनिकूय कामां आहाय म्हूण. देखून म्हाका दिसलें त्या लोकांच्या सगळ्याच्या सपोर्टान हांव फुडें सरतली म्हूण. हांवें जायतीं हे 3 टर्म हांव ZP आसली फटे म्हळ्यार हांवें जायतीं कामां हाडले हे करून काडले. आतां हे 5 वर्सां फ्रॉम 2015 टील डेट मुकोडे वेबसायटीचेर हांवें काडून हाडलो आहा. आतां आज आमी उबे रावले हो प्रोजेक्ट हांवें केल्लो ओपन एअर जिल्ल्याच्या फंडाचेर. तशेंच आमचे बाणावले जायती आनी कामां तुजे मुतीर आमचे स्टेप्स हांवें जिल्ला फंडाचेर केले. ह्यो स्टेज्यो आमच्यो इगोजी मुखार दिसताय त्यो बी जिल्ला फंडार केले. वार्का हांवें जायती तुगेली डेव्हलपमेंट तुगेले लायक रोड्स आनी तुगेले टॉयलेट ब्लॉक्स आमच्या इस्कॉलाक टॉयलेट ब्लॉक्स नासले सेंट मॅरीज हाय स्कूल वार्का ते ब्लॉक्स बी हांवें जिल्ला फंडाचे केल्ले. तशेंच व्हडले आमचे सेंट पायस स्कुलाक
बास्केटबॉल कोर्ट केला, तशेंच तुगेलो फुटबॉल ग्राउंड, तशें कार्मोनाय हांवें जावं चर्चीक आनी जायते दुसरे रोड्स, ड्रेनेजीस, बस स्टॉप्स जायते केलो आहाय. तशेंच काबिलोसी हांवें ग्रेव्स बांदलो आहाय सिमेट्रीक. तशें दुसरे रोड्स आनी कितें कितें केलो आहा. आतां जेन्ना आमी भोंवतालीं घरांनी जायते लोकांचे प्रश्न आहाय, जावं तुगेले रोड्साचे, जावं तुगे उदकाचे, जावं लायटीचे. आनी म्हाका दिसलें हांव हे पाटी बसूनच निवडून येवन तेंची पुरी करतली म्हूण तेंची सगळे. हे फाटल्या 5 वर्सांनी काहीच कामां जावं तेश म्हणून ना, हांव तेश म्हणा म्हणजे जालें नाय ते लोक जाणो. म्हणजे म्हज्या टर्मा कितें जाला आनी हे 5 वर्सां कितें जालें ते लोकांक खबर आहा. पार्टीचे कित्याक वचना खंयच्या काँग्रेस तिकीट ना, पार्टी टिकेट म्हळ्यार कितें चोय, हांव स्वता इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट म्हूण गेल्लो आहा. आनी ही पार्ट म्हाका दिसलें हांव इंडिपेंडंट बसतलें म्हूण. जेन्ना म्हजे काँग्रेस लिडर म्हजे सोचे येयल्ले आनी म्हाका म्हणपाक लागले, मारिया तूं पार्टी बॅनराचेर, तूं पार्टी सिंबलाचेर हेजेर पार्टीचे बस म्हूण. काँग्रेसीचे लिडर येयले आनी म्हाका म्हणपाक लागले तूं पार्टीचे बस म्हूण. तेन्ना हांवें म्हणलें ओके म्हूण बस म्हूण. मागीर तांकां दिसलें तेंगे ते जाणून तुगेले आमगेले ब्लॉकाचे तांकां दिसलें न्यू फेस हाडपा म्हूण. आनी ताणें दुसरें आनी कोणाक दिलो. निवडून आयलो इंडिपेंडंट जाल्यार खंयची पार्टी सपोर्ट करतले? चोय म्हाका लोक सपोर्ट कोता, लोक म्हाका निवडून हाडटलो म्हणटकूच हांव पयलीं सपोर्ट न्ही म्हणजे हांव लोकांक पयलीं विचारतली मुगे वोटर्सां कडेन कितें करपाचें. कित्याक चोय हे डेव्हलपमेंट करपाक जिल्लाकू वी हॅव व्हेरी लिटल फंड टू डू डेव्हलपमेंट. आनी आय फील देर इज नो नीड ऑफ पार्टी. दॅट वॉट आय फील. आनी मनीस काम करता जाल्यार तशें करूं जाता. आय एम सो केपेबल आय कॅन डू इंडिपेंडंटली विदाउट एनी बॅकिंग. मारिया रिस्पॉन्स कसो आहा डोर टू डोर वयता तर तूं? आतां हांव इतले भोंवल्या म्हणजे ऑलमोस्ट जालें. आनी एक दीस अनदर डे ऑर 2 आय वील फिनीश फूल कॉन्स्टिट्युएन्सी. सो भोंवता आसतना म्हाका सगळे घरांनी चडशीं घरांनी म्हणजे स्पेशल इन बेनावली आय कॅन से most houses have reminded me what I have done in the past, and they said they are with you. Don't worry, Maria, you go ahead. We are with you. And ते विश्वासान हांव फुडें येता. Nazarino Miranda, ex-Sarmaj of Kagalasi. हांव मारिया पयलोतान ओळखता आनी हांव आसतना म्हज्या टॅनरा पासून जिल्ल्याचे मेंबर जावन आसले. आनी जेन्ना हांव ताका एप्रोच जातालो कसले कामां लागून तेंच्याना फाटसून आसलें रोखडें धांवन येताले. ताका रात आसली दीस करपाक कांयच न्हय लोकांच्या कामाक लागून. आनी हेच खातीर मारिया जायते पयले म्हज्या घरा लागीं येयले, सांगूंक लागले राजू तूं काँग्रेसमॅन आनी आपुणूय काँग्रेसाक आहा. तूं आपल्या काँग्रेसाक उतर दिल्ला तेच्या लिडरांनी की आपल्या काँग्रेसाचे पार्टीन बसपाक. पूण हांवें ताका सांगलें हांव काँग्रेसमॅन जायते वर्सां तुका खबर आसा. पूण आतां पयले भाशेन तें काँग्रेस ना. आतां काँग्रेस कशें करून कितें करतात तें जाणप. आतां काँग्रेस म्हणटा तें जाण एकल्याचें काँग्रेस. काल आसलो आयज ह्या काँग्रेसांतूच आपूण काँग्रेसमॅन म्हणटा. फाटल्या काँग्रेसांक आसात तें उलयनात. जेन्ना हांवें मार्याक म्हटलें तुका परत तिकेट मेळटली ते म्हणलो शुअर ते मी आमकां सांगलां. हांवें म्हटलें हांव तशें दिसना म्हाका. पूण लास्ट मिनीट पासून तर तुका काँग्रेसान तिकेट मेळना जायत जाल्यार पासून म्हजो सपोर्ट तुका आसतलो तो इंडिपेंडंट पासून बसल्यार. कित्याक मारिया जावन आसा एक बरें वावुरपी कॅन्डिडेट. आनी हांव म्हटलें ताका हांव आतां खंयचे पार्टीक सपोर्ट करूंक तयार ना. कित्याक ते पार्टींचेर विस्वास ना. ह्यो पार्टी फुडें करतात ते जाण एकल्याच्या फायद्याचेर पब्लिकाचे पासत कांयच केलेलें म्हाका दिसना. आनी हे मारिया जावन आसा इंडिपेंडंट बोस म्हणून ताणें म्हाका फोन केलो राजू तुवें सांगलोलें तशें जालें आपल्याक तिकेट मेळोंक ना आपूण कितें करचें. हांवें म्हटलें वच इंडिपेंडंट आमी तुज्या बराबर आसात. आनी म्हजो लोक आमच्या कागलोसींचो जाणा तुवें कितलें कितें कितें केलां पळय तें. ताणें थोडें सांगलां सुंदरेच्या फंड बांदल्यात म्हणून तशी ताणें सायडीन एक स्टेच्यू बांदलेली आसा. आनी असो सांगला तो पर्यंत ताणें जायतो डेव्हलपमेंट केल्लो आसा. पूण ताचो शॉर्ट टर्म जावन पुरान दुसरें इलेक्शन आयलें. आनी तुमी जाणात इलेक्शनां म्हणटात ती 5 वर्सां येतात आनी 5 वर्सां वेतात. आनी आमकां हो एक बरो सेफ हांव मागतां
बाणावलीच्या मतदारां लागीं वारकाच्या मतदारां लागीं व्हडलेच्या मतदारां लागीं कार्मोनाच्या मतदारां लागीं आनी शिरसीच्या मतदारां लागीं तुम्ही एकूच एकूच मनात घेवन मारयाक तुम्ही भरपूर मतांनी जिखून हाडटले म्हणून सोदमता कित्याक तुमच्या सपोर्टा शिवाय कांयच जायना आनी कोणूच जिखोंक शकना तुमचो सपोर्ट मारयाक आसूंक जाय हीच म्हजी उतरां हांव ह्या लोकां सोची दवरतां आनी तुमी हे मानून घेतले म्हणून आनी मारयाक एक बरें कॅन्डिडेट जिखून हाडले म्हणून हांव सोद हांव आनी ताचे सिमोल जावन आसा एरोप्लेन हे मात तुमी मनान दवरूंक जाय आनी 20 तारखेर नेटान तुमचे फ्रेंडांक शेजाऱ्यांक आनी बऱ्या मनशांक घेवन वचोन त्या एरोप्लेनांचेर मत मारून भरपूर मतांनी ताका जिखून हाडटले म्हूण सोदून ही 2 उतरां म्हजी सोंपयता आपलं म्हणले काँग्रेस सालसेटी काबार म्हणटा तूं कित्याक पयलींचे काँग्रेसमॅन ते सगळे भायर सरल्या चडशे अर्दे आपापल्या पावल्या अर्दे इंडिपेंडंट खेळटात हाजेर तुमचें कितें मत काँग्रेस सालसेटी स्ट्रॉंग आशिल्ली काबार जाल्यार काबार जावंक जाय कित्याक एक पयलीं काँग्रेसाचे ते भायर दवरतात आनी आपल्या जाय ते भाशेन चोवंक सोदतात काँग्रेसाचे तेंकां कांयच आयकोंक काँग्रेस मेन पॉट म्हणटा खरें तांचे आयकोन ते घेयना पयलीं काँग्रेस ना आज काँग्रेसाची म्हाका गॅरंटी ना आनी हिंगाच न्हू म्हाका तुमी पयला इंडियेक काँग्रेस हारलेलें दिसता only about 46 काँग्रेस मेंबर आहे 20 एक्झिक्युटिव्ह आहे हे डिसाईड करता हेड 46 आहे ते त्याच्यावर वयर तांकां मेंबरशीप ना काँग्रेसा कडेन एटलिस्ट ही पूण लोक चड आसतलो तांकां एक्झिक्युटिव्ह आहा ते बरोबर हांव ऑलवारो घुम राजकारणांत तितलो ना पूण हांव बरोवपी लेख बरयता अशें कितें वायट दिसलें जाल्यार म्हाका तेजी पॉयंट घालून टिका करता कन्स्ट्रक्टीव टिका तरी आयज जेन्ना ती परिस्थिती पावल्या म्हज्या वांगडच्यांनी सांगलां ते परत रिपीट करून निवडतना आयचें राजकारण जालां व्हडता भायलें वाद्याचें सेल्फीश सो त्या नात्यान जी आमची जिल्हा कॅन्डिडेट लुईज मारिया जी बसल्या तांकां बाकीच्यांक कंपेर केल्यार जायते वाटेन फुडें आहा आनी तेजे कडल्यान बरें कोण आयिल्लें आसा आनीकूय बरें कोण बाणावले मतदारसंघाक येतलें हाची म्हाका गॅरंटी आहा त्या खातीर मागता आमचे मतदारांनी जशे सगळे आमचे बाणावल्या मतदारसंघा अंडर येतात तांणी विचार करून आपआपलें मत मारचें आनी कोणेच आपलें मत पिड्डेर करचें न्हय ते आयज काल टेंडन्सी कशी जाल्या सोय कशी जाल्या कितेंय मत मारून कांयच फायदो ना निमणें तेंच अशें विचार जाला मनशां आमी तशें दिसतात आनी तसलें ती तोपेताच पूण एक मत मारप म्हणल्यार एक आमचो बिब्लिकल बुक कसो दर एक मतदाराक रायट आसा आनी ते पिड्डेर करप म्हणल्यार ताका जाल्लोच मनीस निवडून येता अशें जावंक दिवचें न्हय आनी परत परत एक टायम सांगचेंय पडटा कित्याक आमची मेमरी सारकी शॉर्ट हालींच पळयला तुमी कितें जायत्यो चळवळ्यो जातात 15 दीस नेटान चलता एक 4 म्हयने नेटान चलता मागीर तेजेर न्हिदले कांयच खबर आसना व्हडल्यो व्हडल्यो चळवळ्यो व्हडलीं व्हडलीं करप्शनां तो उल्लेख करून फायदो ना पूण फक्त हांगा उगडास करता जेन्ना ही मारिया लुईस 3 फावटी निवडून आयली ती बेश्टीच न्हय तिणें बाणावली मतदारसंघान जायती कार्य केल्ली आसात आनी सांगलां तांणी तरी पूण रिपीट करतलो म्हणजे आमी बसलोले आतां जागो रिवर जॉर्डन मागीर बाजूक बांय बांदिल्ली आसा मागीर आमची सेंट जॉन द बाप्टिस्ट ग्राउंड थंय स्टेज बांदून दिल्या अशें दर एक वाड्यांनी जावं पिरगोजांनी कार्य करून पेवर्स घालून जायतें बरेपण हाडलेलें आहा जे वरवीं अशें वर्सा वर्सा तोंड किल्लोन येता आनी पिरगोजारांक त्रास जाताले तेय उणें जाल्ले आहा आनीक अश्यो दुसऱ्यो स्किमी आसात त्योय ती घडोवन हाडटा जे वरवीं बेकार तरणाट्यांक वो बायल मनशांक कितें तरी काम मेळटा आनी तांचें उदारपतन जाता जशे परी टेलरींग कोर्सीस तिणें 2-3 फावट घडोवन हाडले आनी तेचे वरवीं जायते जाण शिकलीं आनी आपल्या स्वता पांयचेर उबीं आसात आजकाल आनी भुरग्यांक ल्हान भुरग्यांक जाय फावट एडमिशन मेळपाक ताट करून आडकोट जातात आमचे पर्सनल लेवलार गेले जाल्यार कित्याक एक आडकोट आसता कॉम्पिटिशनय आसता आनी आजकाल राजकारणूय थंय भितर पडटा पूण जेन्ना दुजीन आपलो सहकार दिला आनी तेन्ना जायते जाणांक स्कुलांनी जावं कॉन्व्हेंटांनी एडमिशन मेळोंक एकदम बरें जालो आनी हाजी म्हाका पुरावो आसा कित्याक फाटल्या दिसांनी हांव वांगडा गेल्लो आनीक थंयसरल्या लोकांक